भागेवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचो. भावा भयणीनो, सगळ्या वस्तूंनी आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखयता. कश्टां दुखांनी, अडचण्यांनी, हाल उपद्र्यांनी आमचेर जेरबंद मारले तेन्ना, आमकां बंदखणींनी घाले तेन्ना, आमचेर कोलपोले तेन्ना, तशेंच वावरा कश्टां मदें ओ जागरण आनी उपास आमकां करूंक पडले तेन्ना आमी थीर रावल्या. साद्या मनान, जाणवायेन, म्हात्मेपणान, भोलेपणान, पवित्र जिणेन, असोल मोगान, सोद उलोवन आनी देवाचे पदवेन आमी चल्ल्या. दोनूय हातांनी प्रमाणीकपणाची हातयारां घेवन आमी झुजल्या. मान तसो बेमान, बेआब्रू आनी आब्रू ही आमची गोत. आमी सोद उलयता आसतनाय आमकां धोंगी कशे आनी सगळीं आमकां वळखतात आसतनाय आमकां अनोळखी कशे धरल्यात. तशेंच मरणाक पावलोले पूण आमी अजून जिवे आसा. आमकां मारल्यात, बडयल्यात, तरूय आमचेर मरणाचें फॉर्मोण पडूंक ना. दुखी भरीत तरूय आमी सदांच संतोष भरीत. गरीब तरूय जायत्यांक गिरेस्त करता. आमचे लागीं कांय ना म्हूण आमकां धरल्यात, तरूय आमचे लागीं सगळें आसा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब आमी तुका वाखाणतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणतां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय, फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. जबाब आमी तुका वाखाणतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भोगतानो ताका स्तोत्रां गायात, तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें भोलेपण जिवीतभर तोखता. जोरी रात काडली दुखां गळोवन, तरी फांत्या पारार संतोसान उल्हासता. जबाब आमी तुका वाखाणतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रडण्यांत काडतालो दीस, तुज्या आदारान आतां उडता नाचता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितेकाळी. जबाब आमी तुका वाखाणतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. उद्गार. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच भागी, सर्गींचें राज खरेंच तांचें. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशा थंय शिडूक रावात, ते तुमकां धरून धर्मसभेंत व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेरबोंद मारतले. म्हजे पासत राजा पातशां सोरशे तांच्या आनी अणभवार्थ्यांच्या फुड्यांत तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घोडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत धुवो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेस करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावत तोच तारण जोडतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.